मागीर तुमी अजून रेलेवंट कशें आसा म्हणजे 25 वर्सां जे तुमी राजदीप नायक आशिल्ले आनी अजून सुद्दां आयच्या ऑडियन्सांक सुद्दां तुमी रिलेटेबल आसा, तुमी हे रेलेवन्स कशें दवरला? ना काळा प्रमाण तुका रावचो पडटा, काळा प्रमाण अपडेट जावचो पडटा. हांव जर अपडेट जालो ना, हांव जर म्हाजीच तांबडी म्हणपाक लागलो जाल्यार म्हाका करचें ना. कारण लोकांक जें कितें जाय तें दितनात, लोकांक एज्युकेट करपाक. पुंडलीक बाब सदांच सांगता नाटक खंयचें बरें, नाटक पळोवन ऑडियन्स वयता आनी तो 2 आंगां वाडटा, म्हणजे आपल्या विचारांनी तो जर वाडटा तें नाटक सक्सेसफूल नाटक. सो जबाबदारी उरता एज अ प्रोड्युसर म्हणून, एज अ आर्टिस्ट म्हणून, एज अ लेखक म्हणून, की हांव जेन्ना नाटक पळोवपाक ऑडियन्स येयला तो जेन्ना नाटक पळोवन भायर सरतलो तेका कितें तरी दिल्लें आसपाक जाय, कितें तरी विचाराचें तेका खाण तें तकलेन दिल्लो आसपाक जाय. तो दिलें आनी वगीच पसकेपणां करत कांयच दिलें ना जाल्यार ताका कांय अर्थ ना. सो हें जेन्ना हांव करता पळय तेन्ना आतां म्हणजे म्हाका बरें दिसलें की तुवें 17 वर्सां पयलीं पळयल्लो, म्हणजे म्हाका अशें दिसता की तूं तेन्ना ल्हान आसलो, खूब ल्हान. सो तो ऑडियन्स आयज पर्यंत म्हजे कडेन आसा. हेजो अर्थूच असो की तेन्ना हांवें जें कितें पळयलेलें पळय तें आयज उगवलां. सो आयज सुद्दां म्हजी जबाबदारी, म्हणजे आतां सुद्दां गांव जाला जाणटो नाटक करतना किंवा काणी नाव्या युगाची नाटक करतना आमकां अशें करपाक जाय, मुखार जे बसलेले आसता पळय गांवांनी ते चडशे भुरगेच आसता. सो हे भुरगे चिप्स खाता, कितें कितें करता सुरवातेक, पूण एकदां नाटक जालें की तेजे चिप्साचो आवाज आसना कांय आसना, तें नाटक सोंपसर थंय बसलेलें आसता. सो ते जर थंय उरले आसत जाल्यार हो म्हाज्या फुडल्या 17 वर्सांचो ऑडियन्स हो तयार करपाक जाय, आनी ही तयार करपाची जबाबदारी आतांच्या आमच्या नाटककारांचेर आसा. सो आमी जर धरले भुरगे आवाज करता कितें करता म्हटलें न्ही आनी सोडलें तें काम, हेजी वेवसायीक नाटकां न्हू, बाकीची कोण बेश्टी करता पळय न्हू तेंचे तांकां भुरग्यांची गरज ना. ते आमकां नाटक करता, तुमी पळया न पळया, पूण आमी नाटक करता तो म्हजो ऑडियन्स तयार करपा खातीर. हांव वेवसाय म्हणून करतलो जाल्यार म्हणजे फुडल्या हेजी तयारी म्हजे पोटाची करपाक जाय, जाल्यार नवो ऑडियन्स तयार करपाक जाय. जाल्यार त्या ऑडियन्साक जबाबदारी, म्हणजे तो ऑडियन्स तुका भुरगो दिसता आसतलो, काल तो भुरगो तूं आशिल्लो, आयज तूं म्हजी इंटरव्यू घेवपाक बसला. हेजो अर्थूच असो की त्या ऑडियन्साक हांवें तयार करपाक जाय की राजदीप नायक एक म्हजो बरो आर्टिस्ट म्हणून मान मेळोवपाचें करपाक जाय, जाल्यार म्हजी जबाबदारी आसा. बरोबर. आनी तें अपडेट जावचो पडटा. इतलो पॅशन तुमच्या भितर खंयच्यान येता, की हेजो रिजन कितें? पॅशन म्हणजे कशें आसा, म्हणजे हांव खबर ना, म्हाका म्हजें जल्मूच म्हाका म्हाका नाटक सोडून आनी कितें जमचें ना, इतलें खरें. कारण आतां हांव म्हजें वासंती बी सगळें करता खरें, पूण कंप्युटरा वयल्यो सगळ्यो गजाली आसा पळय ते सगळें सुची सांबाळटा. म्हाका तें खूब प्रयत्न केलो शिकोवपाचो, म्हजे कडेन तें तकलेन वचना तें वचना. म्हाका नाटक जमता, नाटक बरे तरेन जमता, आनी हांव टीम हँडल करपाक शकता. म्हाका बाबा पुताक करपाक कळटा. हांव जर तापलो जाल्यार हांव ताका रोखडोच लागीं करता, म्हणून तर म्हाजे कडेन इतले लोक उरले न्ही. सो हे थोडे गूण आसा, आनी म्हाका खबर आसा की म्हाका जें कितें दिवपाक जाय, आनी हांव सदांच सांगतालें म्हजो त्या देवाक खूश करपाक जाय. हांव केन्ना नाटकाक गेलो पळय पयलीं हांव देवळा कडेन वचना. हांव गेलो की पयलीं हांव म्हजी सगळी स्टेज वेवस्थीत आसा काय ना पळयता, म्हणजे चेंजींग रूम सारक्या सगळ्यान पयलीं म्हजो सावंड फाटल्या ऑडियन्साक मेरेन येता काय ना पळयता, म्हजी लायट वेवस्थीत आसा काय, कारण नाटक चालू आसतना मदीं जर हें कितें जालें जाल्यार तो बसलेलो देव म्हजे नाराज जातलो. सो तो खूश जातलो जाल्यार म्हाका पयलीं ही सगळी वातावरण ही म्हजी पुजा करची पडली. म्हाका त्या देवाक खूश करपाक, त्या देवाक भितर मंदिरान बांदल्या त्या देवाक खूश करपाक भट आसा किंवा बाकीचे खूब लोक आसा. म्हाका खूश करपाक जाय ह्या देवाक जाल्यार म्हाका ही पुजा पयलीं करपाक जाय. सो हांव ह्यो गजाली करता. आनी म्हाका खबर आसा की तो जेन्ना पोट भरून हांसता, तो जेन्ना गळगळा रडटा, तो तेन्ना क्लॅप्स मारता, तेन्ना म्हाका दिसता तेन्ना ती एनर्जी येता पळय, आनी ती जर एनर्जी येना न्हू जाल्यार मागीर मूड ऑफ जाता. सो ती दर दिसा ती एनर्जी भरून घेता हांव. बरोबर. आनी त्या बुके खातीर सामकें ज्या दिसा तर म्हाका ताळयो मेळना जात, जे लाफ्टर मेळना जात, जाल्यार त्या आर्टिस्ट म्हणून तो त्रास जाता. आनी तो त्रास जावप एक आर्टिस्टाक बरो, तूं ग्रो जाता. नाल्यार तूं हांव नाटक करता, तूं पळयताले पळय, तूं गेलो फरक पडना. हें जर चिंतलें जाल्यार मागीर ते ऑडियन्साक तूं ग्रांटेड धरिना असो जालो न्ही. नाटक करता तेज्या खातीर करता. सो हें जेन्ना करता तेन्ना तूं लोकांच्या काळजा मेरेन पावता.